गव्हर्नमेंट कितें करूंक सोदता की आउटसोर्स दिवंक सोदता, कॉन्ट्रॅक्टर बी आउटसोर्स करूंक सोदता आनी आमचो स्टाफ कमी करूंक सोदता. म्हणल्यार हो आमचो मेन पॉयंट आसा. फाल्यां जर सरप्लस जाले आनी आमकां जर सपोज सरप्लस म्हणून काडले जाल्यार एक तर आउटसोर्स जायत जाल्यार एक तर प्रमोशन मेळचें ना, आमच्या भुरग्यांक अपॉयंटमेंट जावचें ना, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळचें ना, आमचे गोंयचे भुरगे भायर पावतात खंय खंय भायर पावतात तांकां सर्वीस मेळचें ना. आनी मेन थिंग म्हणल्यार आमकां कामाचेर खूब इफेक्ट जातलो. डायरेक्शन प्रमाणे MES एम्प्लॉयज युनियन धरना करता आणि 15 तारखेर पार्लमेंटाचेर डेमॉन्स्ट्रेशन आसा आणि 9300 आमचे सरप्लस दाखयता. आउटसोर्स आसा म्हणून आयजची धरना आणि आमचे थोडेशे पॉयंट आसा रिगार्डींग आमचे पोस्ट चार्जमॅनाचे आणि मिटर रिडर्स हे जे गोष्टी आणि कितें जाय एक मेमोरंडम हे डायरेक्शन प्रमाणे मेमोरंडम आमी सबमीट करतले आयज CW आणि तो ENC मेरेन वयतलो. आमच्या ह्या डिव्हायस डायरेक्शना प्रमाणे आमी आज ही धरणा केल्ली आसा. मेन पॉयंट आमचो हा MESाक आमची भरती कमी जाता कारण आउटसोर्सीस चड जाल्ली आसा. त्या कारणान आमच्या MESाक न्यू भरती जायना. हो आमचो मेन पॉयंट आसा. म्हणून तेका लागून आमच्या ऑल इंडियाक सगळ्याक ही धरणा चालू आसा आउटसोर्सीस बंद करचे म्हणून आनी जाता तशें एम्प्लॉय घेवचे म्हणून न्यू भरती घेवची म्हणून अशी मागणी मानूना जाल्यार मागणी मानूना जाल्यार आमी फुडें मागीर आनीक एक्शन घेतले, आनीक स्ट्रायक करतले, स्ट्रॉंगली स्ट्रायक करतले स्ट्रॉंगली आनी आसाय बीन आमचो आनी आमचो चालू आसतलो. जो पर्यंत घेयना आउटसोर्सीस बंद जायना तो पर्यंत आमचो स्ट्रायक चालूच आसतलो. आज आमचो ऑल इंडिया AIDF सगळ्याक ऑल इंडिया सगळ्याक जे आमचे MES आसा न्हू ते प्रायवेटेशन लागून आउटसोर्सीक लागून आमी आज रस्त्यार येयल्ले आसा. पयलीं आमचो जो बॉस आसा ताका आमी लेटर दिल्ले आसा कित्याक आज आमी 7 तारखेक गेटीर धरणा धरतले त्याच्या उपरांत आमी कितें करतले फुडले कितें स्टेप बाय स्टेप आमचे कितें आसा न्हू ते वयर आमकां वयरसून आमचे जेन्ना कोण तरी युनियन लिडर वयर दिल्ली कोण बसता ते जशें आमकां सांगतलो त्याच्या प्रमाणे आमी फुडें कंटिन्यू चालू करतले. आज आउटसोर्स केल्या उपरांत कितें जातलें तेचो सगळ्याचेर आमचेर एम्प्लॉयज आतां एट प्रेझेंट आसा आमी तेचेर परते जेन्ना न्यू रिक्रूट करतले तेचेर इफेक्ट जातलो.